खाऱ्या बांगड्याचें हुमण, तिसऱ्यो सुक्यो आनी कालवां फ्राय करून दाखयता तुमकां. तिसऱ्यो घेतलेल्यो त्यो 2-4 खेपो धुवन कॉल लावन फ्रिजान दवरलेल्यो. त्यो आतां भायर काडल्या आनी उदकान घालून दवरपाक जाय 10 मिनटां. आतां तेजी मिरसांग काडटा. 2 कप सोय, 15 मिरसांग्यो, 2 चमचे कोनफिऱ्यो, अर्दो चमचो हळदीचो पावडर आनी 1 कांदो. हे सगळें मिक्सरान घालूंक जाय. इल्लें उदक घालून वांटून घेवंक जाय. बारीक वांटपाक जायना आनी मोठी वांटूंक जायना. एक तोर घेतला ते तासून मिठाक लावन घेवपाक जाय. तिसऱ्यो आतां 2-3 खेपो धुवन घेता. धुवन जातकूच तिसऱ्यो त्यो एका तोपान घालपाक जाय आनी मागीर वाटल्या ती मिरसांग घालता. त्यात मिक्सरान इल्लें उदक घालता आनी तें घालपाक जाय. एक कांदो मोठो घेतलेलो तो बारीक चिरून घेतला आनी 1 मिरची चिरून घालपाक जाय. आतां तें सगळें मिक्स करून घेता. चवी पुरतें मीठ घालता. तोर मिठाक लावन दवरलेले ते आतां धुवन घेता आनी तेजी पाड्डी पयलीं घालता. खतखतो येतकूच गॅस बारीक करून पयलीं 5 मिनटां शिजोवन घेवंक जाय. मदीं मदीं अशें चाळून घेवपाक जाय. आतां तितून उरल्या त्यो तोराच्यो शिरो घालता. आतां ते परत अशें मिक्स करून 5 मिनटां शिजोवन घेवंक जाय. मागीर जाल्यो त्यो तिसऱ्यो. आतां जाल्यो त्यो तिसऱ्यो रेडी. आतां गॅस बंद करता. खाऱ्या बांगड्याचें हुमण करता. तेजी मिरसांग काडटा. 1 कप सोय घेतल्या, 12 मिरसांग्यो, 1.5 चमचो कोनफिऱ्यो, अर्दो चमचो हळद पावडर हे मिक्सरान घालून इल्लें उदक घालून बारीक वांटून घेवपाक जाय. हुमण चडूय दाटूय करूंक जायना, चड पातळूय करूंक जायना, सारकेंच दवरपाक जाय. आनी मागीर आतां तितून चवी पुरतें मीठ घालता. 1 हिरवी मिरसांग चिरून घालपाक जाय. 2 खारे बांगडे फुगात थेयले उदकान. मागीर ते आतां क्लीन केल्या आनी 2-3दां धुवन आतां ते हुमणान घालता. 4 सोलां घालपाक जाय. खारे बांगडे घालतकूच 10 मिनटां शिजपाक जाय. मागीर जालें तें हुमण खाऱ्या बांगड्याचें रेडी. कालवां फ्राय करता. मोठी कालवां घेतल्या ती 20. तेजी आतां पयलीं करप काडपाक जाय. करप काडटकूच मागीर 2-3दां धुवन घेवता. कालवांचें उदक सगळें निसतोवन काडपाक जाय. मागीर ताका 2 चमचे तळची मिरसांग लायता. मिरसांग लायली काय ना अर्दी कालवां फ्रिजान थेयता आनी अर्दी भाजता. कित्याक ती फ्रेशूच भाजलेलीच बरी लागता. मिरसांग लावन कालवां एक अर्दे वर सायडीक दवरपाक जाय. आतां त्या कालवांक एक एक करून रवो लावन घेता. गॅशीर कायल दवरून तेल घालपाक जाय. कायल बरी तापपाक जाय. मागीर एक एक कालवो घालता तेजेर. आतां तेल वयल्यानच्यान इल्लें घालता. आतां ती परतून घेता दुसरे सायडीन.
आतां दुसरे सायडीक परतकूच ते 2-4 मिनटां दवरपाक जाय आनी बरी चरचरीत भाजून घेवंक जाय. मागीर जाले ते कालवां फ्राय. तुमकां तर ह्यो तिसऱ्यो सुक्यो खाऱ्या बांगड्याचें हुमण आनी कालवां फ्राय ही थाली तर तुमकां आवडली जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.